John chapter 1 verse 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवासवे असलो, शब्द देव जावन आसलो. John chapter 1 verse 14. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. Psalm chapter 10 verse 17. सरेस्परा, दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तू ऐकत आहे. त्यांच्या काळजाक वळ दिताय, तांकां तू कान दिताय. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा, तूच मुझे दायस, तूच मुझे पात, तुझ्या हातात असा मुझे अदृष्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बाहुले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकटाच्या सावळेत म्हाका लिपय. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मकते करे, पाजिल्ले दोन दरेच्या तालवारी प्रास चड कातरूंक सकतात असले. प्राण आणि आत्मो संद आणि हाडाचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत विदूंक ताका सकत असा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आणि चिन्ह ते पारखिता. Psalm chapter 90 verse 15. तितले दीस तुवें आमकां कश्ट दग्ध सोसूंक दिले, जितली वर्सां विघ्न आनवर आमचेर धाडली, तितले दीस तितली वर्सां आमकां सुख संतोष भोगूंक दी. Galatians chapter 4 verse 13. कुडीचे पिढे निमती तुमचे मध्ये पासून पहिले पावटी तुमकां हांवें सुवार्ता प्रगट केल्ली म्हूण तुमीच जाणात. आणि म्हज्या कुडीचे सिते वरवीं तुमकां उपगोवंक वा कांटाळोवंक हांव कारण जाल्लो तरी तुमी म्हाका धिक्कार केल्लो ना. बदलाक देवातावन आयलेल्या एका दुताक वा जेजू क्रिस्ताक स्वागत केल्ल्या बरी तुमी म्हाका स्वागत केल्लो. कुडीचे पिढे निमती तुमचे मध्ये पासून पहिले पावटी तुमकां हांवें स्वार्था प्रगट केल्ली म्हूण तुमीच जाणात. आणि म्हज्या कुडीचे स्थिते वरवीं तुमकां उपगोवंक वा कांटाळोवंक हांव कारण जाल्लो तरी तुमी म्हाका धिक्कार केल्लो ना. बदलाक देवातावन आयलेल्या एका दुताक वा जेजू क्रिस्ताक स्वागत केल्ल्या बरी म्हाका तुमी स्वागत केल्लो. Psalm chapter 56 verse 8. मुझे कष्ट तुवें मजलाय, मुजी दुकां तुज्या सिसलेन भरून दवर. Psalm chapter 6 verse 2. मुजी दया कर सरेस्परा, कित्याक मुझे बोळ विरोन गेला. म्हाका भलायकी दी सरेस्परा, कित्याक मुजी हाडां शिरशिरतात. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ये सरेस्परा, मुजो जीव निवार, तुझ्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. Psalm chapter 22 verse 19. पूण तूं सरेस्परा पयस रावा नाका, म्हज्या बळा म्हाका कुमोव करूंक तुर्त कर. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा, तूंच मुझे दायज, तूंच मुझे पात, तुझ्या हातांत आसा मुझे अदृष्ट. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आणि लोकडाचे आडमे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुप्पीत दिरव्यान लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पर म्हूण तुका कळीस जातले. Psalm chapter 31 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीस निराशी जावंक दिनाका, तुज्या नितीन म्हाका निवार. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस हालचो ना. Psalm chapter 17 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीस लजेक पडोवंक दिवनाका. Psalm chapter 80 verse 7.
दळपराच्या सरेस्परा आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळचो पडजळ आमचेर फंकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली.